Book of Isaiah, chapter 59, 49, verse 15, 16. आवय विसरो दुधा बडा, पोरो घालीत कुसव्या फळा, पूण हांव तुका केदीस विसरचो ना म्हज्या बरा. Your mother may forget you, your father may forget you, your sister may forget you, your children may abandon you, your loved one and friend one forgotten you, but I will never forget you. बरें आसतना फ्रेंडाची केदें म्हूण व्हडलें भिरें, वायट येतकूच जिवितान सगळें एकसूरपण तुजें एकट्याचें. ही गोत मनशाची पूण देवाची तशें न्हय. दुखाच्या कोसच्या वेळार देव आमकां एक एकट्याक उखलता. हो देव ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या सांगाताक आसा. हो देव ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या सांगाताक आसा. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी सक्तीन, सगळी भक्तीन ताका बुजया. तुझे बाळा बापा, तुझे तुझे बाळा बाबा, तुझे सगलो दी सगळी रात ती तू म्हाका तुजो तुझे बाळा बापा, तुझे तुझे बाळा बापा, तुझे तुझे बाळा बापा, तुझे बापा, तुझे तुझे बाळा तुझे बाळा बाबा, तुझे सगलो दी सगळी रात दी तू म्हाका तुजो तुझे बाळा बाबा, तुझे एक आवय आपल्या भुरग्याक शिकयता, उलोवंक शिकयता, चलोवंक शिकयता, नाचूंक उडोवंक शिकयता, जेवूंक शिकयता, मागणें करूंक शिकयता. देवा बापा, देवा पुता, देवा पवित्र आत्म्या, तुवें म्हाका शिकय. तुजो मोग करूंक शिकय, तुजी विश्वास दवरूंक शिकय, तुजे संगी जिविताची वाट चलूंक शिकय. तुज्या एकवटान ह्या जिवितान सासणीक जिविताची पावलां मारूंक शिकय. हालेलुया, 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 हालेलुया. शिकय बापा, शिकय तुझे शिकय बापा, शिकय बापा
शिकोई तुझे सोग्लोदी सोग्लोदी सोग्रीरा दी तुमाका तुझो तुझे बाळा बापा तुझे Pikui Bapa Pikui Mojeka Pikui Bapa Pikui Bapa Pikui Mojeka Soglodi Soglodi Soglira Di tumaka tuzoha तुझे बाळा बाबा तुझे आवय आपल्या भुरग्या लागीं उलयता बरें तें भुरग्याच्या कानान सांगता बाबा पुता दुवे म्हूण उलो करता हे वेळार तो देव तुकाय उलो करता तुझे नांव घेवन उलो करता तुझे नांव ताणें आपल्या हातार कांतोरलेलें आसा He loves you so much he carved your name on his palm हे वेळार देवाचो ताळो आयक सामेलाक ताणें उलो मारलो सामेल सामेल देवाचो ताळो आयकून सामेल घुस्पलो सामेलाक दिसलें एली आपल्या इकरून यादनिकान उलो मारलो दिसलें हे संवसारांत येता आसतना देव म्हजो मोग करता God loves me His love is unconditional love And He is calling you again and again. एक घडी देव तुका उलो मारता पूण हो उलो देवाचो उलो आयकूंक कितल्या जाणांक अवघड लागता हे वेळार देव तुका उलो मारता जेम्स हेस्टन क्लिफ्टन जॉन राफाएल Gabriel Michael, Catherine Maria Perpet, Dev तुका उलो मारता देवाक सांग म्हज्या देवा म्हज्या दुनिया हो पळय तुका नमान करता आसतना तुजो ताळो तुजो उलो हो पळय हांव आयकता Here I am to listen your voice. Speak to me, Lord. Your servant is listening. Uloi sumia, तुझो चाकूर, तुझी चाकूर, तुझो ताळो आयकता. Uloi moji lagi sodaka, uloi moji lagi. Uloi moji lagi sodaka soglodi soglira di tumaka tuzoha तुझे बाळा बाबा तुझे वाडूय म्हाका नव्या जिवितान वाडूय म्हाका नव्या जिवितान सगळो दीस सोगळीरा दी तूं म्हाका तुजो तुझे बाळा
बाबा तुझे बाळाओ बाबा तुझे बाळाओ बाबा तुझे सगळी सोगळीरा दी तू म्हाका तुझे बाळा बाबा तुझे Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you, Jesus. God the Father, we worship you. God the Son, we worship you. God the Holy Spirit, we adore you. Hallelujah. Hallelujah. हे बेडा खातीर तुका महिमा, ह्या भावा भयणां खातीर तुका आर्गां वंदन वाखाणी, ह्या दिसा खातीर तुका आर्गां दिता वाखणटा दुनिया. हो वेळ तुजे बरोबर सारूंक तुवें आमकां आपयल्या खातीर, ह्या वाऱ्या खातीर, हे लायटी खातीर, सगळ्याच्या बरेपणा खातीर तुका आर्गां दुनिया. थँक यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया, हालेलुया. तुका आर्गां दुनिया. हे वेळार शालोम कृपा हे मिनिस्ट्री खातीर, हे वावरान विसर जाल्ल्या तरणाटे खातीर तुका आर्गां दिता हांव. हे वेळार तुका बुजता आसतना जी भावांनी भयणी हो वेळ करून तुजें उतर आयकतल्यां खातीर तुका आर्गां दुनिया. हे वेळार तुका दिनवास आनी वाखणी दुनिया. केरी भशेन हे वेळार वेळ काडून हो वेळ देवाक भेटयतल्यांक, देवाची उतर आयकतल्यांक खातीर तुका आर्गां वंदन वाखाणी दिनवास आसनाचें आसना. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनो आणि भयणीनो, तरणाट्यानो, इश्टानो, केरी भशेन ह्या वेळार जेजू बुजतल्यानो शालोम कृपा ही भाव भयणां तुमकां शांती आनी समाधान मागता. आनीक तुमच्या घरान शांती आनी कृपा वाडची म्हूण देवाक तुमकां समर्पण करून म्हणटा हांव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया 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 हालेलुया. भावांनो आनी भयणींनो, जायते जाणां मानून घेतात आमच्यांनी कांय करूंक जायना, आमच्यांनी कांय करूंक जायना. आय कॅनॉट डू एनीथींग. आय एम होपलेस एंड आय एम यूजलेस. जायते तरणाटे, जायती भाव भयणां अशीं म्हणटात, म्हज्यान आनी कांय करूंक जायना, आय एम गूड फॉर नथींग. जाय जाणां अशें स्वत मानतात जाल्यार थोडे बी अशें म्हणटात, आय कॅन डू ऑल थिंग्स, आय डजंट नीड एनी वन. म्हाका कोणाचीच गरज ना. आय कॅन डू ऑल थिंग बाय माय सेल्फ. म्हाका कोणाचीच गरज ना. पूण थोडी अशीं आसात, देवा तुजे विणे हांव कांय करूंक शकना. ओ गॉड, विदाउट यू आय कॅन डू नथींग. देवा तुजे विणे म्हज्यान कांय एक करूंक जायना अशें म्हणटल्यांक आनी अशें देवा बरोबर चलतल्यां खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणुया हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. भावांनो आनी भयणींनो, हांव आतां हांगासर देवाची उतर परगट करता. पूण तुमच्यांनी अशें म्हणूंक जायना हें सगळें हांवच करता म्हणून. कोण न्हय जाल्यारय हो कॅमेरा हँडल करपाक कोण तरी जाय पडटा. आनी तातूंत आमचे दोग जाण तरणाटे आहात. हे तरणाटे खातीर आनी कितें भाशेन कुरपा वाड्या हांगासर आसले तरणाटे खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. आय कॅनॉट डू एवरीथींग बाय माय सेल्फ. तशी संवसारान आमी जियेता आसतना जायत्यो वस्तू, सगळ्यो वस्तू आमचे लागीं घडनात. देखून पावलां कोणकोणी, एवरी मोमेंट, एवरी स्टेप वी नीड हेल्प फ्रॉम अदर्स. दुसऱ्याची आमकां आदाराची गरज. आनी जायतीं जाणां भाव आनी भयणी आमकां पावतात, आमकां आदार दितात. हे भाव भयणां खातीर एक फावटी देवाक आर्गां दिवन म्हणुया हालेलुया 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 हालेलुया. भावान भयणो, हे वेळार म्हाका उडगास येता एक 5 वर्सांच्या भुरग्याचो. हो 5 वर्सांचो भुरगो सदांचे भाशेन इस्कॉलाक वचूंक भायर सरलो. आनी इस्कॉलाक ताचो बापूय हे भुरग्याक आपल्या कारान पावोवपाक म्हूण गेलो. आनी दीस आसले असलेच पावसाचे. पावस इतलो पडलो आनी सगळो रोड बंद जालो. आनी ट्रॅफीक जाम जावन सगळे पे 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 करून हॉर्न मारीत रावले. इतल्यान ह्या भुरग्यान आपल्या बापायक विचारलें, पापा वॉट हॅपन? डॅडी कितें जालां? आनी डॅडीन सांगलें, आरे बाबा तुका तें सजमोवचें ना. ताका म्हणूंक लागलो, एक मोठें झाड पडलां आनी तें झाड पडलां देखून आमच्यांनी वचूंक जायना. मागीर सगळो लोक पे पे करून हॉर्न मारीत आसात. इतल्यान ह्या भुरग्यान चिंतलें, हांव वेतलों आनी तें झाड खंय पडलां तें पळयतलों. इतल्यान तो गेलो आनी ताचे फाटल्यान ताचो बापूय बी गेलो. केदें झाड पडलां, खंय पडलां हें पळोवंक गेलें. आनी सर शेवटी हो भुरगो म्हणलो, पापा कॅन आय पुश दीस ट्री? हो ल्हान भुरगो येदें मोठें झाड कुशीन काडपाक, रस्ते सायडीक काडपाक ट्राय करूंक लागलो. पूण ताच्यान तें जालें ना. इतल्यान दुसऱ्या भुरग्यांनी पळयलो आपलो फ्रेंड, आपलो क्लासमेट हें झाड ढुकलूंक ट्राय करता आनी हांव पापाच्या कारान बसून हांगा आसा. म्हज्यान कित्याक वचूंक जायना? ताका लागून हे सगळे धाकटे 5 वर्साचे भुरगे रस्त्यार आसलें झाड काडूंक गेले. इतल्यान हे सगळे भुरगे झाड ढुकलतात
हे पळोवन आवय बापायक लॉज अशी दिसली, लॉज अशी दिसली. आनी आवय बापायन म्हणलें आमचे भुरगे झाड काडूंक गेल्यात, 5 वर्सांचे पोट्टे झाड वाटे वयलें काडूंक गेल्यात. आनी आमी सगळे हांगासर बसून पे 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 करीत आसात. म्हणटकूच हे सगळे बापूय भायर सरले कारांतल्यान. आनी अशे सगळे लोक जे दोनी सायडीनी झाड पडून जे रस्त्यार असली ते सगळे लोक एकठांय जावन हें झाड सायडीक काडलें. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो, एकट्याच्यान ही वस्त जाली ना, पूण सगळे सांगाताक ही वस्तू करूंक पावले. एकट्याची सक्ती ह्या भुरग्याची पावली ना. सगळे भुरगे सगळे आवय बापूय एकठांय जावन हें देव व्हडलें झाड ताणें सायडीक काडलें. भावा आनी भयणी, इश्टा आनी इश्टिणी, तुज्यान सगळ्यो वस्तू करूंक जायना. तुज्यान सक्ती ना हे सगळ्यो वस्तू करूंक. देखून आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता तो म्हणल्यार स्वर्गीची सक्ती. You shall receive the power from above. जशी बाबणो आमच्यांनी सगळ्यो वस्तू करूंक जायनात, पूण हे सगळ्यो वस्तू करूंक तर तूं सोदताय जाल्यार तुका सक्ती जाय स्वर्गावेली. देवाची उतर आमकां सांगता, फर्स्ट इतिहासाचें पुस्तक, धर्मताचो इतिहास, पयलो आविसूर वळी 8. कितें म्हणटा आयकुया. पूण तुमचे देवून येतलो ते पवित्र आत्म्याचे बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुसलेमांत आनी आख्या जुद्यांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. You will receive the power from above and you will proclaim me till the end of the world. सगळ्या संवसाराक परगोट करतल्यात. भावना भयणो, सिसांच्या जिवितान सगळे भेकुरे ते सगळे खारवी ते पेशे चालते मनीस ते. तांचे लागीं सक्ती नासली, पेद्रू लागीं सक्ती नासली जेजू देवाचो पूत म्हणून. वय हांव ताका वळखता म्हणून. ताणें सक्ती ना जावन ताणें म्हणलें हांव ताका वळखोच ना. आय डू नॉट नो हिम. एक पावटी न्हू पूण 3 पावटी ताणें म्हणलें. भावा आनी भयणी, तुज्या आनी म्हज्या जिवितान आमी सर्गीची सक्ती जर आमकां मेळ्ळी ना जाल्यार आमच्यांनी जेजूक वय म्हणूंक जायना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे सीस हे आपोस सगळे भिरांतीन दारां बंद करून आसले. हे वेळार ते वयर सगळ्यांचे भिरांतीन वयर वयर खाला जाताले. पूण बाबणू जेन्ना तांकां पवित्र आत्मा मेळ्ळो, सर्गीची सक्ती मेळ्ळी, तेन्ना ते संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावले. तुज्या आनी म्हज्या जिवितान तूं तर देवाक गवाय दिवंक सोदताय, जिवितांतल्या आट्या बिट्या फुडो करूंक सोदताय, तुजी सक्ती, तुजें बळ, युअर टॅलंट, युअर इंटेलिजंट इज डजंट इनफ. आमकां ते खंय पावयनात पूण आमकां खाला उडयतात. आमी जेन्ना खाला पडटा तेन्ना आमकां देवाची सक्ती जाय. ही सक्ती भाग्यून पावलो रोमन चॅप्टर 8 verse 28 कितें म्हणटा, द स्पिरीट विल हेल्प अस इन आवर विकनेसीस. सर्वेस्पराचो आत्मो, पवित्र आत्मो तुमकां सक्ती दितलो तुमच्या अस्कुतायेन. पावणो जायते पावटी पयलें हांवें जायते पावटी तेस करूंक वाज येता, तेका लागून जायते जाण तेस करिना. जायते पावटी मिसा घेवंक वाज येता, जायते पावटी रेतीर मागणें करूंक वाज येता. कित्याक तो? कित्याक आमकां सर्गीची सक्ती मेळ्ळी ना. तुज्या जिवितांत अस्कोतायेंची झूज व्हरूंक सोदताय जाल्यार पवित्र आत्मो माग. हो पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो. तो म्हळ्यार रोमन चॅप्टर 8 verse 28 तुमच्या अस्कोतायेन
सर्वेस्पराच्या आत्म्याची बोड परसळटले. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, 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 हालेलुया. या पवित्र आत्म्याची शक्ती आणि बळ तुझ्या जिवितान मेळटा तेन्ना तूं देवाची मंदिर जावंक पावता. You become a church, you become a temple of the Holy Spirit, and you will build a kingdom of God. देवाचे राज बांदता. देवाचो आत्मा तो तुका मेळ्ळो ना जाल्यार तूं तुजें देंवचाराचें आनी संवसाराचें राज बांदता. देखून आयज देवा लागीं माग, देवा तुजो आत्मो म्हाका दी. Lord, give me the Holy Spirit, give me the power from above, give me the grace upon grace, and lead me to the truth. म्हाका स्वताची वाट दाखय, म्हाका तुज्या आत्म्यान भर, म्हाका तुज्या शक्तीन भर. आनी हुस्कोच जाली मनां, हुस्कोच जाली काळजां, हुस्कोच जाली मनशां तुजी पदवेची हातेरां कर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah. भावन भयणो, देवाचो मोग आमच्या काळजान, ह्या आत्म्या वरवीं देवाचो मोग आमच्या काळजान घालता आनी आमी ग्रेस जावंक पावता आनी आमी मजबूत जाता. रोमन चॅप्टर 5:5 रोमकारां बरयल्ली चीट 5 हावेसूर वळी 5 आमकां सांगता देवाच्या आत्म्या वरवीं आमची काळजां ताच्या मोगान भरल्यांत आनी हे देवाक आमी गोवाय दिवंक पावता आनी हे देवाक आमी गोवाय दिवंक पावता. पावण्णो, अशी एका परंपरे प्रमाणे जुवांव शुभवर्तमानकार हाची जिवीत सांगतात. देवाचो मोग पवित्र आत्म्याची शक्ती तुज्यान आसा जाल्यार तुका कोणूच हात लावंक शकना. नो वन कॅन टच यू, नो वन कॅन डिस्ट्रॉय यू, नो वन कॅन फिनिश यू. जुवांवाच्या जिवितान कितें घडलें? जुवांच्या जिवितान अशें घडलें, सगळ्या आपोस्तलांक जिवेशी मारले. परतून आमच्या गोंयकारांक आनी भारतीय नागरिकांक उडगास करता तो म्हणल्यार सांत तोमास जेजूचो आपोस्तल आमच्या भारतान आयलो आनी कोण कोण सांगता तो आमच्या गोंयच्यान खंय म्हणटा तो केरळाक पावलो. भावा आनी भयणी 52 AD तो खंय गोंयान पावलो वो भारतान पावलो अशें सांगतात आनी 72 AD तोमास हे संवसाराक वतलो. ताचो दुसरो आपोस्तल तो म्हळ्यार जुवांचें जिवीत अशें सांगतात. जुवां खंय जेजूक परगट्टा आसतना दवरलो आनी एका खंय कायलीन खंय बरें तेल घातलें आनी खतखतीत कायलीन ह्या आमी भोशे काडटा वो बांगडे घालता तसो जिवो ह्या आपोस्तलाक खंय घातलो आनी जुवां खंय एक कायलीन खंय देवाक आर्गां दितालो. स्त्रोतांनी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड वाखाणी तूं देव म्हूण खंय देवाक आर्गां दितालो. सर शेवटी हे सगळे मनीस थकले. उजो हे मनशाक लागोना, तेल ताका लागोना, तेलान तो खंय नाचता उठटा. देखून हे मनीस थकून ताणें खंय ताका एक कायलीन भायर काडलो आनी मागीर ताका खंय ताणें एका पातमोस म्हणटा त्या आयलँडाचेर व्हेलो आनी थंयसर एक मोर म्हूण ताका सोडलो आनी ह्या आयलँडार रावून तो देवाक मागणें करता आनी आयलँडार रावून तो एक बूक बरयता. पवित्र पुस्तकाचें निमणें पुस्तक तें म्हणल्यार बूक ऑफ रेवल्यूशन ऑर प्रकाशनाचें पुस्तक. ह्या आपोस्तला खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावा आनी भयणी, ही पदवी सर्गीची, ही पदवी वयली, ही पदवी तुज्या जिवितांत तूं अनुभवताय, हो मोग अनुभवताय, देवाची काकूट अनुभवताय तेन्ना तुका कोणाच्यान हात लावंक जायना. हालेलुया,
Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy पण Spirit. वो देवाचो मोग ही पृथ्वी कशी दिसून येता मनशाच्या जिवितान. How we can experience God's power and God's experience in our life. Godly experience in our day-to-day life. पहिले म्हणल्यार ताका लागून भाग्यून पावलू. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. देव आपलो मोग आमच्या काळजांनी कसो घालता ते म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या फळां वरवीं. पयलें म्हणल्यार मोग आमच्या काळजांत घालता, ही सुक्ती घालता. दुसरें म्हणल्यार कुशालकाय, जॉय म्हणटा आमी. तिसरें शांती, शलोम, शांती, पीस. चवथी वस्त आमकां मेळटा देव आमच्या काळजांनी घालता ती सर्गीची देणी, ते म्हणल्यार पासेंस म्हणटा आमी. पेशन्स, बी पेशन्स. तिसरी वस्त जनरसिटी, कायंडनेस, faithfulness, gentleness and self control. ही ती सर्गीची शक्ती जे मनशांक मेळ्ळ्या तांकां कोणाच्यानूच देवाच्या मोगासुल्ली पेल्यान काडूंक जायनात. हालेलुया. Hallelujah. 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 पहिली वस्त पळोवया ती म्हणल्यार मोग म्हणल्यार गुडे आयज ह्या उतराचो ताका 12 ब्रेस्तार आनी 13 शुक्रार करून उडयल्यात. कित्याक मोग म्हणटा ताचो खरो ऊट आमी नको. मोग म्हणल्यार मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. ज्या मनशाच्या काळजान देवाचो मोग आसा तो देवा सोबे रावता. ज्या मनशाच्या काळजान संवसाराचो मोग आसा ताच्यानी देवाचो मोग करूंक जायना. ज्या मनशाच्या काळजान देंवचाराचो मोग आसा तो देवाची कोणी करूंक शकना. म्हणटकूच इफ यू लव वन अनदर गॉड अबायड इन अस. आमी एकामेकाचो मोग करीत जाल्यार देव आमची सोबे आसा आनी आमी देवा सोबे आसा म्हूण भाग्यून जुवाची पयली चीट 1 John chapter 4 verse 12 आमकां सांगता आमी देवाच्या मोगान आसा जाल्यार एकामेकाच्या मोगान रावंक शकतले. हालेलुया. Hallelujah. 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 जाय जाणांक अशें दिसता देवाचें राज म्हळ्यार कितें? खा, पिये, मोज मार. Eat, drink and make merry. Tomorrow you will die. फाल्यां तूं मरतलोय. भावा आनी भयणी, देवाचें राज म्हळ्यार अशें न्हय. देवाचें राज म्हळ्यार खोटेपण न्हय. देवाचें राग म्हळ्यार राग न्हय. देवाचें राज म्हळ्यार अपवित्राय न्हय. देवाचें राज म्हळ्यार द किंगडम ऑफ गॉड इज रायटनेस, पीस एंड जॉय इन द होली घोस्ट. जशें भाग्यून पाऊल सांगता रोमन चॅप्टर 14 verse 17 देवाचें राज म्हळ्यार भाग्यूनपण. देवाचें राज म्हळ्यार कुशालकाय. आनी देवाचें राज म्हणल्यार मोग. जी देणी सर्गीची मनशाक मेळटा तो मनीस कितलो म्हूण सुभागी. हालेलुया. Hallelujah. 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 ही सर्गीची देणी, ही शक्ती ज्या मनशाच्या जिवितान येता ती मनशां कोणाक भियेनात. They will not frighten, they will never fear anyone. बाबणो जेजूच्या सिसांच्या जिवितान हे बोटीन वादळ मारलें. जशें आमकां सांगता ते भशेन मॅथ्यू चॅप्टर 8 verse 23 to 27 जेजूच्या सिसांच्या जिवितान वादळ मारलें. येदें व्हडलें वादळ ते बुडोवंक पावले, मरणाची तोडीर पावले आनी सगळेच भियेले. इतले भियेले की ताणें म्हणलें सायब आमी बुडटा, वी आर गोईंग टू ड्रावनींग, वी आर गोईंग टू डाय. आनी असो वेळार जेजू तांकां सांगता खंय आसा तुमचो भावार्थ, खंय आसा तुमचो भावार्थ. पण भावा आनी भयणी देवाचेर पातयतलीं, सर्गीची शक्तीन भरलेलीं मनशां जावं देव
आमकां आपयता जिवितांत कसलीय परिस्थिती येवं. It may be any kind of situation. It may be last moment of your life. Doesn't matter. But if you have peace in your heart, you will never shaken. You will never be shattered. जरी तर देवाची शांती तुज्या काळजान मनान आसा, कसलीय परिस्थिती जावं, ही तुजी व्हडली ग्रेस काय. ही ग्रेस काय आमकां आनी हे देवाचें उतर आयकतल्यांक दिवची म्हूण ह्या वेळार जेजूकुलो कर म्हणया. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पावन भयणो, हे देवा उतर आयकता आसतना रितीरान वांटो घेतली, जावं मागणी करतली, हांच्या जिवितान आडखळी नात अशें न्हय. तांच्या जिवितान आडखळी नात अशें न्हय. जायत्यो आडखळी आसात, पूण तांच्या जिवितान दे एक्सपिरियन्स गॉड्स लव, गॉड्स प्रेझन्स and God's peace. देवाची शांती, देवाचे समाधान ती अनुभवूंक पावतात आनी ती देवा बरोबरची येतात. Hebrew chapter 13 verse 5. I will never fail you nor forsake you. हांव तुका केन्नाच विसरचो ना, हांव तुका केन्नाच सोडचो ना, कित्याक हांव तुजो मोग करता. आय लव यू हो तो मोग, देवाचो मोग पेल्याचो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. शांती सारखे आनीक व्हडलें देणें ना. जाय जाणांनी व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्यांत, घरांत सगळें आसा, कांयच उणें ना, पूण घरांत शांती ना. जंय शांती ना थंयसर जिवीत ना. भावान भयणी, जे घरांत शांती व्हडली ग्रेसकाय. जेवण व्हडलें आसप हांव नको, बरें जेवण मेळना, बरें जेवण जेव, बरें व्हडलें घर आसा, खुशाल जिये, पूण शांती, शांती म्हणटा ताचे पसऱ्यार ना. शांती खंयचे फर्मासीर मेळना, शांती कोणागेले गाड्यार मेळना. शांती देवा कडेन मेळटा आनी शांती मेळूंक तुवें देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय पडटा. यू ट्रस्ट इन द लॉर्ड. बुक ऑफ आयसया चॅप्टर 26 verse 3. जी कोण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात, सर्वेस्पराची भावा दवरून जियेतात, ती शांतीन जिवंक पावतात. पूण ह्या वेळार देवाचें उतर तुका सांगता, देवाचें उतर तुका सांगता, शांतीन जिवंक तर सोदताय, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, सर्वेस्पराच्या देवाचेर भावा दवर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जाय जाणांक दिसता हांगा भोंवले, थिंगा भोंवले, अशें केलें, तशें केलें, आमी खुशाल जातले, वील बी हॅपियस्ट पर्सन ऑन दीस अर्थ. भाव आनी भयणी, हो संवसार आमकां शांती समाधान दिवंक शकना. हो संवसार आमकां शांती समाधान दिवंक शकना. परतें जाल्यार हो संवसार आमची शांती, आमची खुशालकाय, आमच्या घरान असलें शांती समाधान हो संवसार काडून व्हरता. पूण शांती जेजू सवें आसा. शांती जेजू सवें आसा. शांती फक्त देवूच दिवंक शकता. जॉन चॅप्टर 14 verse 27. संवसार तुमकां शांती दिवंक शकना, पूण हांव तुमकां शांती दिता. म्हणटच ही शांती मनशाक कडली न्हय, ही शांती एक देवाची पवित्र आत्म्याची देणें, व ही सर्गीची शक्ती आनी बळ. ती आमकां आनी देवाचें उतर आयकतल्यांक ज्या घरांनी तांच्या जिवितान सगळें निराशेपण, शांती समाधान ना, ती भावां आनी भयणांक पेकय दुनिया, ती मोना आनी काळजां शांतीन भर म्हूण दुनियाक उलो करून म्हणटा. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah.
झिजून म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसत जाल्यार ताणें आपलो क्रिस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसत जाल्यार ताणें आपलो क्रिस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. दुनिया जिवितांतले खुरीस, जिवितांतले वस्तुते घेवन तुजे पाटल्यान आमी येता. जिवितांतले खुरीस घेवन जेजू तुजे पाटल्यान आमी येता. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, बेतांव आमी सगळ्या संवसाराक, दिता सगळ्यांक बरी खबर. सांगता तांका रावूंक तोया, पवित्र सोम्या मुखार. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, येतलो सोमी घेवंक आमकां, सो सारके सांगता तुमकां. ताचेर लागचो मुकुट घेवच्या, राज करच्या सासना सासना. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे. भावा आनी भयणी, त्या भुरग्या लागीं आपले वस्तुंगी हें झाड काडूंक जालें ना. ताका दुसऱ्या भुरग्यांची गरज पडली. हे भुरग्यां लागीं हें झाड काडूंक जालें ना. एका बाबायची न्हय, पूण सगळ्या बाबांची गरज पडली. हे संवसारान जायत वस्तू आमकां सजमनात आनी ते सजमुच्यो नात. म्हणटकूच ती सजमूक आमकां देवाची गरज. आमच्या जिवितान हे पवित्र जिवीत जियेवपाक, क्रिस्ती जिवीत जियेवपाक आमची वस्तुगी जायना. आमकां जेजू क्रिस्ताची गरज. John chapter 15
verse 4 and 5. हांव दाखवेल तुमी फाटे जो फाटो दाखविलीन चिकटून रावता तो सुबा फळां दिवंक पावता जो फाटो दाखविलीक चिकटून रावना तो कातरून उडयल्ल्या एका फाट्या सारको तो सुकता देखून बाबा आनी भयणी देवाची कृपेची गरज तुका आनी म्हाका सकाळ उठल्या उपरांत देवाक उलो कर दिसा फांतोड उदेतना देवाक उलो कर दुनिया म्हाका बोळ्ळी आयचो दीस सारूंक म्हाका बोळ्ळी म्हणून देवाक उलो कर तुज्या जिवितांतल्यो अडचण्यो प्रश्न देवाक सांग हे वेळार केले भशेन आख्खी पवित्र सभे खातीर आमी मागता पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री आपल्या जिवितांतल्यान जेजूचो पाडलाव करूंक पावूं हे भशेन आमच्या सरकारा खातीर मागुया दर एका राष्ट्रांच्या सरकारान आपली पोरची घोटायेची फसवणुकीची उतरां येवजण्यो मानून हाडचे खातीर मागुया हे कोविड पिडीच्या वेळार जायत जाणां निराशी जाल्लीं आसा ते भावां आनी भयणी खातीर आमी मागता हे भाशेन दोतोरां खातीर मागता नर्सी खातीर मागता हॉस्पिटलांत वावर कोतल्यां खातीर मागता पुलिसां खातीर मागता आदोगाद आसता तांचे खातीर मागुया जिवितांत सगळेच वाटेनी प्रश्नाक सांपडले आसात तांचे खातीर मागुया हे वेळार मागुया आमच्या तरणाट्या भावां खातीर तरणाटी भयणी खातीर आयच्या दिसाक वाडदीस समर्पितल्यां खातीर जे भाव आनी भयणी बोटीचेर वचून रावतात तांच्या घरांनी सगळें दुखूच आसा त्या आमच्या भावां आनी भयणीक तूं राख आनी सांबाळ दोनया तुझ्या बाळांक तूं केदीस विसरूं नाकाय तुझ्या भुरग्यांक तूं केदीस विसरूं नाकाय वय दुनिया आमी ती तुजी बाळां तुका उलो मारता तुझी बाळा बापा तुझी बाळा तुझे बाळा बाबा तुझे सगळो दीस सगळी रात ती तू म्हाका तुजो हात तुझे बाळा बाबा तुझे बाळ देवाक सांग
देवा हांव तें अस्कोत तुजें बाळ देवा हांव तुजें तें काळुकांत सांडलोलें बाळ देवा हांव तें सगळें निराशी जाल्लें बाळ देवा सगळेच वाटांनी घुस्पल्लें वालेंनी वाळान सांडलोलें हांव तें तुजें बाळ म्हाका तूं पाव म्हाका तूं पाव आनी म्हाका तुज्या बाळाक कृपा आनी आशिर्वाद दी पिकूय बापा मोशे गाय पिकूय बापा पिकूय मोशे गाय पिकूय बापा पिकूय मोशे गाय सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो तुजीं बाळां बापा तुजें बाळ तुजें बाळां बापा तुजें बाळ तुझे बाळा बाबा तुझे बाळ सगळो दीस सगळी रात दी तूं म्हाका तुजो तुझे बाळा बाबा तुझे